शुभ वर्तमान. हांव आयलां पातक्यांक पोवंक भाग्यवंतांक न्हय म्हणल्या उतरांनी शास्त्रांच्या सवालाक जाप मेळ्ळी मात्र न्हय, जेजू आयलोलो कित्याक म्हणलें स्पश्ट जालें. जेजू आयलोलो आनी तो आपोवंक आयलोलो. ताचें आपोवणें आनी विंचोवन स्पश्ट. आपुणूच भाग्यवंत म्हूण चिंचांक, आपूण हेरांचेगी शुद्ध पातक नासलेली म्हूण चिंचांक ताच्या मेस्त्रीपणांतय चुकीचें वर्तन दिसता. हो मेस्त्री पातक्यांचें पातकीपण पारखूंक शकना तसलो म्हूण दिसता. चूक आदारताशें दिसता. पातक्यांनी ताका वेडो घालचो आनी सुंकांगाराण्यांनी पातक्यांनी जेजू संगी पंक्तीर बसचें आनी खावचें जेवचें जेजूक सबणाशें दिसता. देखूनच पातक्यां संगी पंक्तीर बसून आसलेल्या जेजून आपूण पातक्यां खातीरच आयिल्लो म्हूण उक्त्यान दिल्ली जाप जेजूचें मिसांव आनी ह्या मिसांवाचो शेवटच वर्णिता. आयचे सुवार्तेंत जेजून सांगाता वा पातक्यां सांगाता जेवणाक बसचे विशीं 3 फावटी उल्लेख केला. ह्या तिदोड्या उल्लेखांत आपूण कोणा सांगाता बसलां तांचे खातीरच आपूण आयलां म्हणून जेजून दामून सांगलें. ताका तांच्या पातकीपणाची जानकारी आसा मात्र न्हय, तो उद्देशपूर्वकीन तांचे संगी बसला म्हणून जेजू परगडता. पातक्यांचेर पंक्तीर बसून आसो जेजू एक पंत आव्हान. लेवीन सुंका काट्यार हें पंत आव्हान स्विकार केलें आनी सुवार्ते खातीर ताणें ताकाच समर्पिलें. आनी आतां ताचे संगी पंक्तीर बसल्ल्या जायत्यांनी तें स्विकार केलें. आज जेजू संगी पंक्तीर बसचें पंत आव्हान आमचें. शुभ वर्तमान.